घडतो महिमा सूर्य समृद्ध गो तू म्हण कृपे सागो आईया बली भेटो प्रभात तुझा बापा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसो ओ संसार सोरतलो पण म्हणजे उतरां सरचे नांत ह्या उतरां मुखांत्र ह्या संसार असो नास जाता व संसार आळवण येता म्हणून जेजू आमकां स्पश्ट करता आळवण वेच्या संसाराक चिटकोन रावनासतना आमकां अनेका संसाराक सदांच बाळच्या त्या संसाराक आपोवन व्हरच्या त्या सोम्यांक चिटकोन रावंक ताची जावन उरोवंक आमकां हर एकल्यांक आपोवणें आसा. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेदना ह्या संसारांतल्यान विंगड जावन सोम्यां खातीर देवा खातीर आमी वावुरता तेदना ह्या संसारासोवें आमचो नाश जायना हो संसार आळवून गेल्यार आमी त्या सोम्यासोवें सस्नांक जियेतले हांव त्या देखून असलें जिवीत सदांच सोम्यां खातीर जियोवचें जिवीत जियेल्लें जिवीत तें आमी आमचे कन सदांच घेवच्याक देव आमकां आनी सोमेस्तांक ताचो कृपेचो आधार दिवन दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. सांत आंतोन ह्या पुंताळाचो पात्रोन जायतो ग्रेस्त व्यक्ती तो पूण ग्रेस्तकायेक संसाराच्या कुशालकायेक चिटकोन तो उरलो ना. बदलाक ताका सट्टाक ताणें पाठ केली सोम्या खातीर तो जियेलो आनी ताच्या प्रसंगांनी ताच्या उतरांनी आमकां ताच्या भक्तिकांक तेंस करूंक तो आपोवणें दिता. ह्या पुंताळार तावणी ताच्या भक्तिकांक वस्तू उलो तो दिता तर ताच्या उल्या प्रकार आमी सदांच जियोंक आमकां गरज आसची कृपा गरज असो आधार तो देवातान उदंड मापान ह्या पुंताळार आयिल्ल्या आमकां फावो करून दे म्हणून आमी प्रार्थना करया. सांगाता मगाळ भावान आनी भयणीनो हेर जायत्यो गरजो हाडून आमी हांगासर आसा आमच्या त्या सवां खातीर मागोवंक आमी आसा एकामेका खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर कश्टांत आसलेल्यां खातीर पिडेंत आसलेल्यां खातीर काम नासतना आसलेल्यां खातीर देवातान पयस पावलेल्यां खातीर अशें हर एकल्यां खातीर आमी मागोवंक हांगासर आसा आमची मागणी देव आयकोवन दी आमच्या पसून सांतांतून विनंती करून दी आनी आमकां जें कितें आमी आशेतां जें कितें आमी आत्रेकतां तें सगळें फावो करून दी म्हणून आमी आमच्या गरजां खातीर आनी एकामेकाच्या त्या सामां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रार्थना करया. हे पवित्र रितींत फावो त्या परी वांटो घेवच्याक आमच्या पथकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बऱ्यान सोडून हांवें साहित्य पथकान केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत भगवान सदांच अहंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पथकां बुगसून आमकां सस्नांच्या जिवितांक पाव आमें.
मिया काकुद सुमिया काकुद क्रिस्ता काकुद क्रिस्ता शांति ताचा इष्टां संसारे सर्वस्पोरा देवा सर्गिंचा राया सर्वद्वेदा देवा पापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा तुझा तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजो क्रिस्ता बापाच्या एकाच पुता सोम्या देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळ कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र ज्ञान सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो तू भवे एकलो तू ईश्वर एकलो तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस परा सस्नांचा देवा तुवें पदवाचा भगवंत आंतोनीक कर्या बावर्तसो उशार प्रसंगदार आणि गरजे आकांतांत असलेल्यांचो तिरासरो करून दिलो ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आम्ही शिकू आणि सगळे आमच्या गरजांनी ताजे मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवें तो करत देव तुजे सवें पवित्रात्म्यांच्या एकपणांत जियेता आणि राजवड सोलयता ससनांच्या ससनांक पहिले वाचप उगडापणाच्या पुस्तकांतले उपरांत हांवें जुवान पळयले आणि एक धवे कूप म्हाका दिसले त्या कुपार मनशा पुता बरी एकलो बसून आसलो ताच्या माथ्यार भांगाराचो मुकूट आणि हातांत बरी लागता तसली कोयती असली तवळ अनेकलो देवदूत देव मंदिरांतलो भायर सरलो आणि कुपाचेर बसलेल्याक व्हडल्या ताळ्यान उलो कर म्हणालो तुझी कोयती लाय आणि लुवंक सुरू कर लुवणेचो वेळ आयला भुमीचे बेळे पिकला असे कुपाचेर बसून असलेल्यान भुमीचेर आपली कोयती मारली आणि तिचे बेळे लुंबले तेद्वा सर्गींच्या देव मंदिरांतलो अनेकलो देवदूत भायर आयलो ताचे लागीं बरी लागता तसली एक कोयती आसली ताचे पटापट धुंपावेदीच्या उज्याचेर अधिकार आसलेलो अनेकलो देवदूत भायर आयलो आणि बरी लागता तसली कोयती दर नासलेल्या लागीं व्हडल्या ताळ्यान म्हणा लागलो तुजी कोयती लाय आणि भुमी वयल्या दाखवालींचे दाकागोस सकड एकठांय कर कित्याक दाखो सगळ्यो पिकल्यात तेन्ना त्या देवदूतान भुमीचेर आपली कोयती मारली आणि तिचो दाखो पुरा कातरून एकठांय केल्यो असे एकठांय केल्ल्यो दाखो ताणें देवाच्या क्रोधाच्या व्हडल्या गाण्याक घाल्यो देवाचे उतर हे मनसुबी करू सोमी येता
तुमची मनसुबी करू येता सर्वेस्पर एकलो रासा म्हणून राष्ट्रांगा सोन सांग प्रीतुम ताणे थीर केल्या ती बिलकुल हालची ना सर पर सांची न्याय नीती खालतो जडती करतो लो तुमचे मन सुबी कर सोमी येता सर्ग सगळो आनंद उल्लास अको संसार गरजो दर्यो सागो आणि तांतले फोळ पिका सवे उल्लास भूय पाट संतोषान हालोन धलो रुखा झाडाने भरलेले राणा वो ना तुमचे मन सुबी कर सोमी सगळी सृष्टी उल्लास येता त्या सर्वे स्पोर वय येता तो प्रीतुमेची मुनसुबी करच्या सगळ्या संसाराची सता समेस्त जनांगाची नितीन तो जडती करतो लो तुमचे मन सुमी कर सोमी येता प्री तुमचे मन सुमी कर सोमी सर्वेस पर तुमचे सोबे आसू तुमच्या सोबे आसू लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तेव्हा लोका सोम्या मधले थोडे जण देवळा विशांत उलवन ते सोबीत पत्रांनी आणि दान आयल्या वस्तूने सुरंगार आयला म्हणताले तो वळ जेजून तांकां सांगले तुम्ही देखतात त्या बांधपासो फातोर सयत उरासो ना तसले दीस येतले सकडे कोस्ट लावून घालतले तोवळ ताणें ताचे लागीं विचारलें मिस्त्री ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो तो घडसो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो तोवळ जेजू तांकां सांगी लागलो कोणेंय तुमकां फसयन अशें सत्राय करा साबार जण म्हजे नांवें येतले आनी हांवूंच तो आणि नामेरलो वेळ लागीं पावला असे म्हणतले पण तुम्ही त्यांच्या पाटल्यान वसनाकान झुजां आणि काडकां या विशांत कोबार आयकून आकांतून पडनाकान ह्यो संगती घडा जायस पण अंत तक्षण येवचो ना उपरांत तो म्हणालो राष्ट्र राष्ट्राचेर आणि राज राजाचेर झुजाक देंवतले
थंय हांगा बिरांकूळ भुंयकंपन्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार बिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत जेजू म्हणटा अंत तक्षण येवचो ना, अंत तक्षण येवचो ना. पूण ह्या उतरांत आटापून आसचें एक सत आसा, तें कितें म्हळ्यार अंत येतोलोच, अंत येता, तक्षण येना, पूण तो केदळा येता तें आमी कोणी नेणाव. ह्या अंत काळा विशांत सोम्यान आनी एक उतर सांगलेलें आसा, तो म्हणटा म्हजीं उतरां सरतलीं, ह्या अंतराळ सरतलो पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात, अंतराळ आकाश सरून वयतलीं पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात, तीं उतरां सत जातलीं म्हणून हांगासर जेजू आमकां सांगता. जेजूचीं उतरां मोगाळ भावान आनी भयणीनो जीं कितें सांगतात तीं तें जातात, तें करचें तसलीं तीं उतरां. आमी पळयता आमी रचनेचे सुरवेक गेल्या जाल्यार थंयसर हो सगळो संसार देव कसो रचता की म्हळ्यार ताच्या उतरान रचता, ताच्या शब्दान रचता. तो म्हणटा सुर्य जावं आनी सुर्य जाता, चंद्र जावं आनी तो चंद्र जाता. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू जावन आसा देवाचो शब्द जो हांव आमकां स्पश्ट करता, आनी जेजूय देवस्स जावन आसलो आनी त्या देखून आमी पळयता जेजू कितें सांगता तें जातलें. जेजून वाऱ्याक सांगलें चुप्प राव, वारें शांत जालें, वादळ थांबलें. जेजून लाजराक म्हणलें लाजरा भायर ये, आनी कुसोन गेल्लो लाजर जांबरो मरोन 3-4 दीस जाल्ले म्हळ्यार सगळो कुसोन गेला, तो परत जिवन जावंक थंयसर कसोच बरवसो ना तसल्याक हंताक लाजर गेल्लो. पूण पळया जेजूचीं उतरां लाजरा भायर ये म्हळ्यार परा लाजर भायर येता. काना शारांत आज्या पयलें केल्लें तें उदक आसा आनी थंयसर तें वायन जावं दें म्हणटा आनी वायन जाता. आनी आमी हर एका वेळार मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना थंयसर जेजूचीं उतरां आमी सांगता. जेजून निमाण्या जेवणार कितें केलें, घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड म्हणटा आसतना थंयसर जेजून काण गेल्लो तो उंडो जेजूची कूड जावन बदलाता. आनी घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत, हें म्हजें रगत म्हणटा आसतना थंयसर कितें जाता, वय वायन आसलो जेजूचें रगत जावन बदलाता. जेजूचीं उतरां तसलीं अस्तित्वाक हाडटात, जें कितें जायचें म्हणून देव आशेता, जेजू आशेता तें थंयसर जाता. आनी जेजून आमकां सांगलां हें म्हज्या उगडासाक करात, आनी त्या देखून आमी ताच्या उगडासाक करता आसतना जेजून आमकां सांगलां, त्या देखून जेजून त्या निमाण्या जेवणार उसारलें उतरां परत आमी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार उसारता आसतना उंडो आसलेलो तो जेजूचें मांस जाता, वायन आसलेलें जेजूचें रगत जाता, बदलाता. आनी हांगासर आमी पळयता ह्या संवसाराच्या अंत्या विशांती जेजू आयच्या सुवार्थेंत येंस सांगता अंत तक्षण येवचो ना, ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो येतोलोच. ताचे उपरांत ताचें पयलें एक वाक्य आसा, ल्हानशें वाक्य, आनी थंयसर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार ह्यो संगती घडा जायस, ह्यो संगती घडा जायस, जातातच. मगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्यो संगत्यो घडतात जातात म्हळ्यार एक निदर्शन हांगासर आयच्या सुवार्थेंत आमकां मेळिल्लें आसा, या दिल्लेलें आसा.
तें निदर्शन कितें म्हळ्यार आमी पळयता जेरुसलमाचें टेंपल भोव सोबीत आसा, भोव सोबीत आसा. आनी त्या टेंपला विशांत थंयसर आसलेले जेजूचे शिश्य उद्गारतात. आमी सामान्य जावन कितेंय आमच्या आमकां आकर्शीत जाल्लें पळयता आसतना आमी उद्गारता न्हय गे. आतां तुमकां कितल्या जाणांनी सांगलें कोण म्हाका कळीत ना, बाय तूं तुजें कापड बारीक सोबीत आसा, ह्या कापडार तूं सोबीत दिसताय म्हणून म्हणटात गे ना. सडावो जावन काजारांक गेल्ल्या वेळार या फेस्ताक गेल्ल्या वेळार कितें एक बरें न्हेसोन आसा, एक पटे उद्गार म्हणून पळयतात, ओ खंय खंड गेल्लें तुवें बारीक सोबीत दिसता म्हणून. तशें जें कितें एक आकर्शीत आसा त्या विशांत उद्गार चडसो एक स्वाभावीक. तशेंच हांगासर आमी पळयता शिस त्या देवळा विशांत उद्गार सोडतात. पूण तबळ मगाळ भवन आनी बेनिनो जेजू एक प्रवाद करता, जेजू एक प्रवाद करता. तो प्रवाद कितें गे म्हळ्यार तो म्हणटा तुमी देखता त्या बांदपाचो फातोर सयत उरो आसो ना, तसले दीस येतले सकाळी कोसळावन घालतले. जें जेजून सांगलां तें सत जालां गे, सत जालां गे, जालां, सत जालां. आमी पळयता मगाळ भवन आनी बेनिनो तुमी आतां जेरुसलेमाक गेल्यात जाल्यार जायतीं जाणां आमचे भाव आनी भयणी इज्रायलांत आसात तीं गेल्यांत जावं पुरो, जेरुसलेमाक गेल्यांत जावं पुरो. थंयसर आमी पळयता थंयसर जें देवळां आसलें तें देवळां आसलें त्या देवळाच्या वयर एक फातोर सयत ना, फातोर सयत ना. थोड्या जाणांनी चिंचें आसा थंय एक वॉल आसा, वेलिंग वॉल म्हणटा तुमी आयकलां गे वेलिंग वॉल म्हणून. थंयसर सुदैव त्या वॉला कशें वचून बागोवन मागणें कर नंत आसतात अशें अशें कर तुमी पळयलां जावं पुरो. तें जेरुसलेमाच्या त्या टेंपलाचें देवळाचें देवळाचो भाग न्हय, देवळाचो भाग न्हय तो, देवळाच्या भागा देवळा देवळाचो एक फातोर सयत ना. जें वेलिंग वॉल आसा तांकां आलें, तांकां आलें म्हळ्यार तें सगळ्या जेरुसलेमाचें कंपाउंड वॉल मात्र, तें कंपाउंड वॉल. आतां आमचें हांगासर हें घर आसा जाल्यार तें घर आसा जाल्यार तें आमचें कंपाउंड वॉल आसा न्हय गे. आनी तें तें त्या देखून जेजून जें कितें सांगलां पळय मगाळ भवनान बीन तें जालां. आनी जेजून आमी पळयता मार्काचे सुवार्थेंत कितें सांगलें गे म्हळ्यार त्याच देवळाच्या नासा विशांत सांगूंक उद्गारून कितें सांगलें म्हळ्यार तें त्या संततेच्या वेळार रस्स घडतलें म्हणून सांगलां. मार्का सुवांजल तुमी सोदल्यार तुमकां कळीत जाता. आनी कितें जालें जें जेजून सांगलें मगाळ भवन बीन त्या प्रमाणें जालें. आमी पळयता चरित्रेक गेल्या जाल्यार एप्पत्तू एडींत, एप्पत्तू एडी आमी आमकां कळीत आसा पवित्र पुस्तका प्रमाणें एक जनांग म्हळ्यार चाळीस वर्सां, चाळीस वर्सां जेजू सोडून केदाळा मरण पावलो. हें ताणें केदाळा सांगलें ताच्या मोवत्मुराण वर्सांचे प्रायर न्हय गे. मोवत्मूर तावन एप्पत्ताक लेख घाला कितलीं वर्सां, मोवत्ता येळ वर्सां न्हय गे, मोवत्ता येळ वर्सां. म्हळ्यार एक संतत जुदेवांच्या चिंतपा प्रकार जुदेवांच्या शिकोवण्या प्रकार एक संतत म्हळ्यार चाळीस वर्सांक एक संकत, एक संतत. त्या देखून आमी पळयता मगाळ भवनान बेनिनो तुमी मातेवाच्या वांजेलांत वंशावळ पळयता आसतना पळया तेंचे चाळीस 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 वर्सांचे तीन वांटे केल्लेले आसात. त्या देखून एक संतत म्हळ्यार चाळीस वर्सां. आनी ह्या चाळीस वर्सां भितरच एप्पत्तू एडींत कितें जालें गे म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या वयर रोमागरांनी धाड गल्ली, रोमागरांनी धाड गल्ली. आनी त्या वेळार मगाळ भवनान बेनिनो जाल्ले कश्ट मनशांक मनशांचेर आयिल्लेलीं अनवरां कितलीं गे म्हणून आमकां कळीत जाता. जोसेफस म्हणलो एकलो हिस्टोरियन आसा ताच्या विशयांत हांवें जायते पटी सांगलेलें आसा. जो कोण चरित्रां बरयता तो जेजूच्या काळाचो त्या काळार चरित्रां बरोवन आसलेलो मनीस. त्या चरित्रेगरा प्रकार कितें जालें गे म्हळ्यार त्या वेळार सोडून दिसाक 85 जुदेवांक रोमांगर कितें करतले गे म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या भायर वचून कुर्साचें मरण दितले खंय, दिसाक 85 लेखार. तशें म्हणटा आसतना मिलियन मिलियन जुदेवांक त्या काळार रोमागरांनी जिवेशी मारिल्लें. त्या वेळार त्या जेरुसलेमांत जेवंक खावंक म्हणून कितेंच मेळनातलें खंय. आनी ह्या वेळार आवय बापाय कितें करतलीं म्हळ्यार येदोळस मेल्ल्या तांच्या भुरग्यांक कातेलीं खंय, तांची बूक
थांबवूंक तांच्यान जायनासलेली त्या देखून भुरगीं आमकां कळीत आसा तांकां कितेंच मेळना जाल्यार तीं वेग्गे मरतात. आमकां व्हडांक जाल्यार इल्लेशे तरी बूक थांबोवन दवरची सकत आसा. ही आवय बापाय कितें करतली तांच्या भुरग्यांकच कथेलींकय तें हिस्ट्रींत या चरित्रेंत बरोवन घालां. जोसेफस ह्या विशांत उल्लेख करता तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीन आमी पळयता त्या रोमागरांनी कितें दसवट केली की म्हणून कसलो काळ तांचे थंय आयिल्लो कसले कसलीं अनवरां तांचें थंय आयलीं म्हणून हांगासर आमकां जोसेफस स्पश्ट करता जें कितें मोगाळ भावन आनी भयणीन आयच्या लोकाच्या सुवार्थेंत जेजून सांगलेलें आसा तें मेजून 40 वर्सां भितर एका संततेच्या भितरच तें संपूर्ण जाल्लेलें आसा. आतां हें देवाळ नास जाता आसतना देवाळ नास जाता आसतना ताचो एक अर्थ आसा. अर्थ आसा तो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी पळयता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तुमी तुमकां पर्ण्यासल्ल्या विशांत त्या जुदेवांच्या त्या कस्टम्स म्हणटा आमी तांच्या रिती रिवाजा विशांत कितलें कळीत आसा म्हणून म्हाका कळीत ना. पळयात देवाळ बांदता आसतना तें तांणी तें देवाळ कित्या सारकें म्हळ्यार खंयच्याक सरीकन बांदलें म्हळ्यार ह्या पृथ्वेक सरीकन बांदलां. त्या देखून देवाळ जावन आसा सगळ्या पृथ्वेचें एक ल्हानशें रूप. समजलें गे? जेरुजलेमाचें देवाळ कितें जावन आसा तें ह्या सगळ्या सृश्टेचें एक ल्हान रूप. आनी त्या देखून देवाळाचें बांदप ह्या भुमीक प्रतिनिधित्व करता. त्या देखून त्या देवाळांत थोड्यो संगती ताणें केल्लेल्यो आसात. त्यो खंयच्यो गे म्हळ्यार तांतून पितूळचो सरोवर आसा. देवाळा भितर पितूळचो सरोवर. सरोवर म्हळ्यार कळ्ळें दर्यो. त्या देखून कसो ह्या पृथ्वेर दर्यो आसा गे तसलोच दर्यो देवाळांत थंयसर दवरलेलो आसा या केल्लो आसा. ताचे उपरांत देवाळाची भितरली कूस सर्गा बरें दाखयलेली आसा. ताचे उपरांत देवाळाचे पड्डे आसात आनी त्या देवाळाच्या पड्ड्यांत सुर्या मंडळी या नखेत्रा मंडळी थंयसर अंत्रलय या थंयसर आसा केल्लीं आसात. या पिंत्र आयलेलीं आसात. आकाशवयली नखेत्रां थंयसर केल्लीं आसात. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावनान भयणीनो हें सगळें कितें दाखयता की म्हळ्यार देवाळ जावन आसा एक पृथ्वी. देवाळ जावन आसा एक संसार. त्या देखून जुदेवांचें चिंताप कितें म्हळ्यार ताचें कन्क्लुजन कितें म्हळ्यार जें कितें देवाळाक घडटा. समजलें गे? इल्लें चिंतून पळया. जें कितें देवाळाक घडटा तें पृथ्वेक घडटा. आनी तेंच कन्क्लुजन आमी येवचें जाल्यार जेजू आमकां हांगासर आयच्या सुवार्थेन कितें म्हणटा की म्हळ्यार देवाळा विशयान सांगता ह्या देवाळाचो फत्रान फातूर सयत उरासो ना. आनी जें कितें जेजून त्या देवाळा विशयान सांगलेलें तें संवसाराक लागू जाता. त्या देखून देवाळ कसो नास जालें गे जेजून सांगलेल्या प्रमाणे तशेंच हो संवसारी नास जाता. त्या देखून जेजू देवाळा विशांत उलयता आसतना ह्या संवसारा विशांती उलयता. त्या देखून ह्या सुवार्थेंत इल्लेशें कन्फ्युजन जाता. कितें म्हळ्यार जेजू हांगासर दोन नासा विशांत उलयता. एक देवाळाच्या नासा विशांत आनी ह्या संवसाराच्या नासा विशांत. देवाळा विशांत तुमी सांगलें आयकलें तो म्हणटा ह्या बांदपाचो फातोर सयत उरासो ना तसले दीस येतले सकाळी कोसळून घालतले म्हणून. संवसाराच्या अंत्या विशांत कितें म्हणटा की म्हळ्यार तो म्हणटा असल्यो संगती घडा जायस पूण अंत तक्षण येवचो ना. म्हळ्यार अंत येतलोच. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावनान भयणीनो जेजून जें कितें देवाळा विशयान सांगलेलें आसा तें देवाळा थंय सत जालां. आनी जें कितें संवसारा विशयान सांगलेलें आसा तें संवसारा थंय सत जातलें. तें मुखल्या दिसांनी सत जातलें पूण आमकां कळीत ना केदाळा सत जातलें म्हणून तें कळीत ना. त्या देखून जेजू म्हणटा कोणायी सांगलें पातये नाकान कोणाच्या फाटल्यान धावा नाकान म्हजीं उतरां पातयया हो संवसार केदाळा नास जातलो म्हणून तें कोणायक कळीत ना. आंजांक सयत कळीत ना म्हणून सांगलां. देवदूतांक सयत कळीत ना. तें कळीत आसा काल देवा बापाक आनी ताच्या पुताक तें कळीत आसा.
तसं म्हणता असताना मग गाळ भावनाने बेनेनो अंत लागे येता केदाळा येता म्हणून कळना, पूण आम्ही भियोवचे गरज ना. त्या खातीर आदव्यांताचो काळ आम्ही आराम करता. हांवें दोळस आराधनान सांगलें की तेंगे म्हळ्यार हो आदव्यांताचो काळ आमकां केवल क्रिसमस फेस्ताक तयाराय करच्याक न्ही, बदलाक ह्या अंत्याक आमकां तयाराय करच्याक, ह्या निमाण्या काळाक आमकां तयाराय करच्याक आमकां पवित्र सभेन देंवचो. केदाळा येदोळस हांवें आराधनान सांगलेल्या प्रमाणे केदाळा आमी मोगान वाडतांव, पवित्रपणान वाडतांव, भाग्यवानपणान वाडतांव. तसलें जिणें आमचें जाल्यार आमी फाल्यां तो अंत जाल्यार आमी भियोवचें गरज ना, कित्याक म्हळ्यार आमी तयार आसलेलीं आसा. तसल्यांक मोगाळ भवन बेनून हो अंत काळ भिरांतेचो काळ जावचो ना, बदलाक देवाचें इनाम घेवचो. कसो स्कूल डे आसता पळया, स्कूल डे म्हणटा आसतना येदोळस बरें पफोमन्स केल्ल्यांक इस्कालांत तांकां स्कूल डे संतोश असो दीस की बेजार असो दीस? संतोश असो दीस, कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा तांकां इनाम मेळटा न्ही, गे इनाम मेळटा. तसलो दीस जावंक पावतलो. जर आमी बरें करूंक ना, वायट केलां, दवळ मात्र म्हाका भावन मेळून आमी भियोंक जाय. त्या देखून आमी हरियेकल्यांनी भिरांते विणें तो दीस फुड करच्या खातीर, तो अंत फुड करच्या खातीर आमी तयार आसच्याक, एक बरें जिवीत जियोन आमी तयार आसच्याक हें वाचपा आमकां दिल्यांत आनी ह्या वाचपाचो संदेश आमकां फावो केला. तर मगाळ भवनांनी बेनिनो हें मिसाचें बलिदान पेटयता आसतना आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेता आसतना हें सत आमच्या मतींत दवरया. अंतकाळ येता तो येता तो केदाळ येता त्या विशयान कंत करचें नाका, बदलाक आमची कंत एकच आसूंक जाय. हांव कशें तयाराय करनासां, आज फाल्यां अंत आसल्यार हांव तयार आसां गे, हांव तयार आसलेलो आसां गे, हें सवाल म्हजे थंय प्रमुख स्थान घेवंक जाय. तर मगाळ भवनान बिनिनो हे दिशेन आमचें जिवीत जियोंक देव आमकां ताची कृपा दिवंक दिता, असो आधार दिवंक दिवं म्हणून आमी हे मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना एका काळजान आनी एका मनान मागया. देव आमचो बाप आमकां ताच्या भुरग्यांक अंत्यकाळाक निमाण्या झरतेक आमी तयार जावंक गरजेचो सगळो आदार दिता. तर ह्या बाबार्थाचेर विश्वास धरून आमची मागणी आतां ताच्या समोर दवरया. तेंच्या बापा पवी सभा चलून व्हरच्या आनी पवी सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या. आमच्या पापा साहेबाक, घवळी बापाक, यजकांक, धार्मीक आंग्रांक आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या सरकारी अधिकारीनी आनी राजकारभारांनी सता नितीन आमचो देश चलून व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबल्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी सरकारी आनी लौकीक संगतीन भुलून तांची जिणी होगडाय नशे बघत तुझ्या पुता जेसूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापीत करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. हांगासर जमिल्ल्या तुज्या मोगाळ सांता सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते समा तांची खन बेजराय आनी काळजाची आसकस सुस्कस हाडून ह्या पूण शेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सर पिडेस्तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या पूण शेताच्या अभिरेदाच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडो जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कसकी गरजां पासत मागया. जायत्यांनी तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. हांगासर त्या सांवां बरोवन घाल्लेलीं आसा. विविध माध्यमा मुखांत तांच्यो विनवण्यो आमकां कळीत केल्ल्यो आसात. तांच्या सगट्यां पासत आमी मागया. तांच्या सगट्यांच्यो गरजो देव मानून घेवन दी आनी तांणी आशेवचें
तांकां तो फावो करून दी. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा, तुजे वरते जतनेचेर आनी तुका आमचे वयर आसच्या परी मोगाचेर विश्वास दवरून तूं आमकां राखतलोय, सांबाळतलोय, आमच्या गरजांक आतां पावतलोय. आमी आशेवच्या बऱ्यापणान ते आमकां पावयतलोय म्हळ्यार त्या विश्वासान आमी दवरलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी आमी अदीक मापान विश्वासलेलें पातयल्लें तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. काणीक आमची तुका भेटोन दिता, मोगान तू आस्वीकार कर मो आमी दयेन परता. तुजे मुखार तुझ्या बाबा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मनन घेऊ. सर्गेंच्या बापा, तुझी महिमा परगटोंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत पदवाच्या आंतोनीचे मत उजवाड आयली. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी संभ्रमतावन त्या गुटांची सड आनी सड आमकां वळोख दी. तुझ्या आदारान तांतो फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपडते जिणेंत तांचो फळ काडून हेरांक बावरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचाय सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया आमी ती. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया, अशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पदवासो अंतोन तुझ्या भक्ताच्या मनान ओ नोवेनांचो दीस संभ्रम तुज्या पवित्र सभेक तो फावो करताय. ताचे पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताचे शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तळपारांचो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्वेस बोराचे नावी घेता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्याच कुशेन कस्ट मरण सुसंकपेच्या आधीन ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही मुची कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक करराचें हें रगत, पातकांच्या बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गट परगट बापा, जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सोडोवण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा, जेराल्डा इसाक आमचे गोवळी बापा आनी सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुन्हा जवानपणाचो भरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाचे मे संगती भगवंत सुजे तुजो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांचा ससना आमेन. आमच्या सुडवंदराच्या ज्ञामनांत धरुणून ताणें सुशी केलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येऊ, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दाय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दिवन एक वटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट सुलयताय ससनांच्या ससनांक. सुम्यांची शांती सदां काल तुमचे सुव्यासू. एकामेकाक शांती दियात.
पापाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दे. ही देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढता. ते शेळेच्या जेवणाका पहिल्यान तिने जाऊन सुभाग्य सम्यान तुम्ही म्हणजे भितरी उमचे म्हाका फवन्ना पण तुझ्या पुत्रान म्हाका भलायके मिळतेले. काळीचे अत्रेका मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मोजा काय संधन्या दादोस तू कन्या तुझ्या स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किष्टा प्रीत मोगाचा राव तू काळजान मोजा स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किष्टा प्रीत मोगाचा राव तू काळजान मोजा. रूपा तू कस म्हाका दिता मुझे आत्मिकान तू जाता कृपे जीवी तू लाभयता मुझी जिणी नंदन करता स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वादी किष्टा प्रीत मोगाचा राव तू काळजान मोजा स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किष्टा प्रीत मोगाचा सोम्या हावे जाऊच्या तुझे बरे अदमी गटाय माका तने सरच्याक मोगा बरे जिणी लाभय माका कृपा देणे स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता राव तू काळजान
स्वागत करता स्वामी कृष्णा मृत मोगाचा रावतो कालसान प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा सर्गेंच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवान आनी गठायन आमी भरल्या भाग्यवंत पदवाच्या अंतोनीचे शिकोवण फाळून आमकां तुवें दिल्याय त्या देण्या पासत निरंतरी तुका दिनवासोंक आमकां फावो कर आनी आमचे भोंवतणी आसलेल्या नेणाऱ्यांक बावार्थाचो उजवाड मेळासो करूंक तूं आमकां कृपा दी तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडका केरेकट्टे सांतांतोनीच्या पुणसताक आयिल्ल्या तुमकां सांतांतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 वर्सांची चरित्रा ह्या पुणतळाक आसा. तो वळतावन ह्या दिसा वरेक हजारो भक्तीक हांगासर येवन गेल्यात. सांत आंतोनीचे विनवणेचो फळ जावन देवाची व्हड बेसांवां ती घेवन गेल्यांत. आयच्या दिसा सांत आंतोनीचे विनवण्याचो आदार सोदून आयलेल्या तुमच्याय पासत तो विनंती करून दी आनी तुमी जो आदार मागोवंक हांगासर आसात तो आदार तो तुमकां देवा तावन जोड दिवंक दी म्हणून हांव मागतां. आनी म्हज्या दिसपर्ते जिणेंत तुमच्या पासत निरंतरी सदांच मागतलो म्हणून म्हजी मागणी बसयतां. ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेना सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रमेंताचें आराधन 11 वरार मीस नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुणशतांत हेर सवाय भक्तिकांक मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार अत्मीक समालोचन. ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फना मुखांत सुरवेर सुकळोवन येवच्याक विनंती. ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचे सुसज्जीत स्टॉल आसा. पवित्र उदक तेल दुंपू कोंता बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो लांडवडी माज्यो जेजूची सुवार्था बूक बायबल बायबल डायरी तशेंच कॅथोलीक पंचांग मुखल्या वर्साचे कॅलेंडर आनी अशें जायत्यो धर्मीक वस्तू हांगासर फावो जातात. कोणायकी ह्या वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक कोणायकी आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसांक घेता हांव. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणांक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 देऊन एका दिसाच्या जेवणांक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड ह्या उणें देऊन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन घेवंक आसात. हे पुणशत अभिवृद्धीच्या वाटेर ते फुडें वचोंक आसा. हे दिशेन आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. येदोळ सुमार मापान हें योजन पोंता पावलेलें आसा. फाटल्या 1.5 म्हयन्यांत हांव तांबडे फातर आमकां मेळनांत देखून काम आमी तांबडे फातर मेळासर रावयचें पडलां. पूण उपरांत एक पाटी तांबडे फातर सुरू जाल्लेस हें काम मुखारसून वेतलें. ह्या योजना मुखांत्र दुबल्या धाकट्यांच्या गरजेक पावोवंक आमी एक मेट काडलेलें आसा. त्या देखून कोणायकी हे दिशेन आदार दिवंक आसा जाल्यार ह्या काकुळतीच्या कामांत सांगात दिवंक आसा जाल्यार तुमचें दान व्हड ह्या ल्हान तें दफ्तरांत आमी मोगान घेता आनी तुमच्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा देवस्थतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्याचो उपकार भोवरता. प्रमुख जावन आयच्या दिसा संगीत दिलां फेलिक्स डिसोजा पियुस नगर फिरगजेसो ताचो उपकार भोवरता ताका देव बरें करूं. आनी सांगाता
गायन गाऊंक कीर्तना गाऊंक आमकां कोमोक केल्या रिना मेंडोन्सासो गायन गाऊंक संगत दिल्ल्या फिलोमिना टिचर तशेंच रोजे इसो उपकार भोंवडता तुमकां देव बरें करूं. ह्या हप्त्यांत जेवणांत तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांचीं नांवां हे प्रियासांत नांवां वाचून जाल्ल्यांस दानिनी मुखार येवचें आनी मनांत गुरूज जावन ही वात घेवची. जेवणा खातीर आयिल्लें दान रिचर्ड मस्करिनस कोटेश्वर 3,000, नेस्टर डियल मेडा ब्रह्मावर 3,000, स्टॅनी डिसोजा परमानोरो 8,000, एरन थॉमस डिसोजा अंगळ्ळे 5,000, एल्रिक नॅझरेथ बैंदूर 8,000, विनोना नॅझरेथ बैंदूर 8,000, एल्सन अमित डायस आणि कुटुंब बैंदूर 5,000, रॉबर्ट डिसोजा आणि कुटुंब अंकदकटे 3,500, नीता फर्नांडीस गंगोळ्ळी 5,000. तशेंच आयच्या दिसा एरन थॉमस डिसोजा हाच्या नांवार ताच्या आवय बापायनी आनी ताच्या कुटुंबांच्या सगळ्यांनी स्वीट्स दिल्लेले आसात. अभिवृद्धीच्या कार्यांक आयिल्लें दान ऑल्विन ग्रेटर रॉड्रिगस सुरतकल 1,000, गीता फर्नांडीस होन्नावर 5,000. तशेंच नांव नाका म्हणून अंगळितवनकल्यान 55,555, मॅक्लिन पिंटो सुरतकल 5,000, नांव नाका म्हणून बैंदूर तवनकल्यान 2,000, प्रदीप रॉड्रिगस अप्पर कासरगोड 3,000, नांव नाका म्हणून एकल्यान 2,000, अलिशा रेबेरो बैंदूर 5,000. प्रमुख जावन 50,500 आणि 550,500 रुपये दान दिल्यात तांकां देवान हांगासर भुरग्याच्या देण्या खातीर ताणें मागिल्लें त्या भुरग्याचें देणें तांकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां जावन हें दान ताणें दिल्लेलें आसा. जेवणाक तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्याक उदार म्हणान दान दिल्ल्या तुमचो समेस्तांचो उपकार भोंवडता देव बरें करूं. तुमचें दान देवाच्या त्या उदारपणाक लागून तें जायत्या वांटांनी तुमकां पाटी येवं म्हणून हांव मागतां. दानी निदायकन मुखार येवचें आनी ही मनांची वाद घेवची. परत तुमकां दान दिल्ल्यांक आमकां साकार दितल्यांक आमच्या पासत मागतल्यांक तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. तुमच्या पासत आमी मागतां देव तुमकां आशिर्वादान देव. आमी समेस्तांव बिरावया नव्यानांचें गीत आमी आतां गावया. Duryan sangling to for my ta Anglang panglang peryang pauta Ite sandya da gondita Lana voda buzon darta Pan number 16, novenanche magne येवर्त्या संता संत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयसरता म्हण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडे सांबलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदेवनांचे संकळी तुटोवन पडतात. तोंटे उठोवन सोलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोणे उलयतात. भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात. लांडवड तुज्या कडेन मागतात आनी मागले सर तांकां मेळटा. तुझ्या वरवीं आपाय ग्रास सर नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत तो पावताय. सर पातळी तुजें दवन तुजी कुमाक आमी मागतां. इतले व्हडे आशेन आमी मागतां तें सर आमकां जोण दिवन
तुझे पदवे संसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्याच्या असर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयलेल्या सरभक्तिकांक तो पावताय. तांचे मागणे आयकताय आणि तांचे कष्ट हळू करताय. सभार जाते खातीरचो लोक येऊन तुझ्या लागे मागता आणि तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सभार देण्या पैकी असोऱ्यांच्या देणे विशेष या असोऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सरकुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हण तुझ्या लागे कलतेपणे मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पायांतळी दवरया. ताचे विनवणेन देवातान आदार ताणें आमकां मागून दिवच्याक. आमच्यो विनवण्यो ताणें देवा मुखार दवरून आमकां देवा सोबड आदार जोड दिल्लो आसा. ह्या पसत ताचो उपकार भोगुया आनी ताचे विनवणी मानून घेवन आमकां आदार दिल्ल्या देवाक आमी अर्घां दिव्या. एकल्याक भुरग्याचे देणें मेळना. एकल्याक ताणें आशिल्ली बरी सैरीक फावो जाल्या. एकल्याक ताच्या घराक फाटल्या 7 वर्सां धावन मारोग नातुल्लो. आतां तो मारोग तांकां मेळिल्लो आसा. बरें काम जाल्लें आसा. भलायके पाटी दिल्ली आसा. ह्या उपकारांक अर्घां दिता आसतना हेर गरजोय सांत आंतोन देवा समोर दवरून देवा तान आमकां आदार खंडीत जावन जोन दितलो म्हळ्यार त्या विश्वासान अखंड पातयेनेन ताच्या पांयांतळ आमी दवरया. बरी सैरीक मेळोवंक असो पासपोर्ट बेगीन्स तो मेळोवंक कॅनडा गांवचें PR मेळोवंक काजार जावं मतीक उजवाड मेळोवंक घरांत शांत समाधान रास करूंक कोंकणी गूण जावंक शुगर नॉर्मल जावंक स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक जावंक बँकाचें काम परमनंट जावंक रीण फारीक जावंक कुटुंबांत जावंक आसचें कार्यें बऱ्यान जावंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचूंक कुटुंबांतल्या सकटां बरी भलायकी मेळोवंक टायफॉयड ताप गूण जावंक बरें काम मेळोवंक हट पयस वचूंक बांदूंक आशेवचें घर कसलीच अडखळ नासतना जावंक इन्क्रिमेंट मेळोवंक भुरग्याक गिन्यान आनी जणवाय मेळोवंक नेफ्रोटीक सिंड्रोम हाचे तावन बरो जावंक हात कूड कामचे पिडे तावन सुटका मेळोवंक कोरोज पयस जावंक भायर पडिल्ल्यो बंगाराच्यो 2 चैनी पाटी मेळोवंक आंगा वयलीं दोविंकतां वचोवंक आधार कार्ड सारकें जावंक भुरग्यांनी बरी मागणें आनी आमोरी करूंक तरणाट्यान आवय बापायक मान दिवंक आमाल पियोवण्यान तावन ताका सुटका मेळोवंक पित्तकोशांतले फातर वचोवंक हेर पिडा गूण जावंक राग सोडून आवय बापाय खातीर आवय बापाय लागीं मोगान उलोवंक गांठी दूख पयस जावंक सिरांची पिडा दूख गूण जावंक कंत बेजाराय वचोवंक भुरग्यांक उलोवंक जावंक पिडा गूण जावन परत कामांक लागोवंक सैतानाच्या पासांतलें पितीसपणांतलें भायर येवंक मोबायल एडिक्शनांतलें भायर येवंक वायट इश्टांतान वेगळें रावोवंक आनी सत उलोवंक स्वंत बिजनेस करूंक लोनां खातीर नॉमिनी रावल्यान एकल्याक कुवेटांत कश्ट आयिल्ले आसात समस्या जाल्ले आसात त्या समस्यांत हांव ताणें भायर येवंक गांठी दूख आनी वेरिकोस पेन समस्या गूण जावंक तकली गवळ वचोवंक गल्फाच्या कामांचे समस्या पयस जावन थोडीं वर्सां तें काम मुखार सून वरच्याक अवकाश मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक घरांनी जाग्याक वचोवंक वाट मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक ह्या गरजा सवें आमचे इतर गरजो आमी दवरया. एकल्यान ताच्या जिरवण्याचें सकत बरें जावचे खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. एकलो बाब ताच्या काळजांत कथा सावन देखून ताका कामांक परत भायल्या गांवांक लागोवंक जावना ताका बरें काम मेळच्या पसत ताच्या कुटुंबांक ताच्या तावन प्रत्येक जावन ताच्या भुरग्यांक पसोवंक ताका आदार मेळच्या पसत माग्या. येवच्या मंगळारा एका भयणीक ऑस्ट्रेलियांत नर्सिंग रेजिस्टराची प्रॅक्टिकल परिक्षा आसा. ती परिक्षा बऱ्या रितीन
फुड करूंक आणि त्या परीक्षेत उत्तम अंक मेळच्या पासत आम्ही मागया. हेर जायत्याने त्यांच्या गरजां पासत मागोंक सांगलेलं असा त्यो गरजो सगळ्यो सांत आंतोनीच्या पायांतळो दवरून आमच्या मागण्या आम्ही मुखारसून वरया. ह्यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पायांतळीतून दवर. तुझ्या मगाळ विनंत्यान काकुळदार देव ते मागणे स्विकारसून दे. सर कष्टांतले विघ्नांतले अणवारांतले पिडे शिडेंतले आणि वाईटांतले आमकां निवारून दे. अशें तुजे तान मेळ्ळेले उपकार आमारी फात सर पदवेदार देवा ताच्या पुता जेजूक आणि पवित्र आत्म्या महिमा जाऊन दे. आमेन. सांतांतो नियामा पसंद विनंती कर प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा तू एकलोच विचित्रां आणि आजापां करताय. आम्ही तुझे कडे परतून मागता. तुझो सेवाक सांतांतोनीची जीब त्याच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांभाळली तसे आम्ही त्याच्या पुण्या वरवीं आणि देखी वरवीं सदांक काळ तुका होगलाप देऊक आणि वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आम्ही मागया. कितेंय पिडा आमकां आसा जाल्यार आमच्या कुटुंबांत पिडेस्तां आसा जाल्यार तांचो उगडास काडया. भलायके सदांच आमी सांबाळून वरच्याक देवा सादार आमी मागया. कितेंय पिडा आमच्या कुडींत या कोणाच्या कुडींत आसा जाल्यार ते बेगीन्स सोदून बेगीन्स दिसचे बरें आनी तशेंच वेळार चिकित्सा मेळचे बरें देवा सादार आमी मागया. ऑटिझम आसलेल्या भुरग्यां खातीर कॅन्सराची किडन्यांची पिडा आसच्या खातीर आमी मागया. सोम्यांचे नावे आमचो आधार ताणे रचला सर्गाने संसार. सोम्या दयनायक आमचे मागणे आणि मुझे बोप तुझे मुखार पावून दे. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू. प्रार्थुया. सर पदवेदार आणि ससन देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडेने वतून कोस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यां तू आशीर्वादित करताय आणि वडा मगान सांभाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचे तू दयाळ दिश्ट घाल. सर बांधपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आणि कुडीचे सर दुख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकूळ तुचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंतांतोनीचे प्रत्येक मजतेन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आणि समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणले दादोस काय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आणि देखे प्रकार चलून तुझो मोग आणि बरेंपण पासारचे करी भक्तिवंतां जावं जियेवचे आणि तुका महिमा देवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं रेलेकसो आशिर्वाद आम्ही घेवया. ही जावन हांगासर आसचे रेलेक पहिल्या वर्गाचे रेलेक सांत आंतोनीच्या कुडीचो भागस हांगासर आसा. ताच्या कुडी जावन ती सकत वाळोवन येता आनी आमकां बरी करता. तर ही सकत आमकां मेळच्या खातीर ह्या रेलेकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचें संरक्षण कर. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट वरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आणि सर्व पदवेदार देवा बापासो आणि पुतासो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे देवाने सदांकाल राहो. सेवकेच्या जेवणांचेर देवाचो आशीर्वाद आम्ही मागया. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुझ्या उदारपणान आणि सांतांतोनीच्या भक्तिकांच्या उदार दानान आयच्या दिसाचे हे जेवण तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता आसतना हे जवान उदारपणे देवूंक दान दिल्ल्या हर एका दानेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या गरजा कांतांनी तूं पाव आनी तांकां तूं सर रितीने दादोस कर. तशेंच हे जवान सेवतेल्या आमकांय तुज्या बळान आनी तुजे सक्तेन भर. हे जवान आमचे सर पिडा पयस करचे तसलें जवान जावन आनी आमकां सदांच तुजे ते हर एकल्याक एकवटान दवरचें जवान जावन तूं तें आशिर्वादीत कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. Santa
आईया मोड़ा मोगा आजा पागारा मजदारा जीनी सगरी अंगी अवन आमा सर्वा आमच्या दुश्मनातले बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन.